मागीर मॅक्सिमिलियन कोलिचेंची जावन आसा आमची मागणी मोगाला जेजू आमकां तुज्या काळजासाठी गोंयांत आनी मोगाल काडली आनी ही पळय आमी तुजे भाशेन निस्वार्थी सेल्फलेस जावन आनी आमच्या पेड्याच्या मोगान वाडून तुणी काकलूत आमची पोरनिपात आणि नमस्कार करता तुका सोनिया टिवे क्रिस्ता जागेवन रिता 36 वर्सांची पिरायेर एक विधवा बायल अगोस्टिनियान कॉन्व्हेंटांत बाटरी जावन दिवस सोडटाली. नेमा प्रमाणे कॉन्व्हेंटांत तिची बोटी करूंक जायनासली पूण तिचो ओगोद भावात पळोवन वडील तिका आपल्या कॉन्व्हेंटांत स्विकारतात. आयज कोवीड सभा तिका सांता रिता द कासिया म्हूण वळखतात. माथ्यार कांदाचो मुकुट, खांदार बाराडीक पुरीस आनी वयल्यान सोयटांचो मार. जेजू आमचे पासत कितले गोश्ट सोंसले. त्या खुर्साच्या भारान जेजू दोळगेर पासून पडलो पूण तो उठलो आनी बापाची रुजवून शांती पावून शेवट मेरेन झुजलो. आमची जिविताची यात्रा चलतना जायते कोश्ट येतले पूण आमी जेजू भाशेन काळजीदारपणान ह्या कोश्टांक पुरो करूंक गरजेचें. देखीक बागेवन रिता तिचें जिवीत घेवया. तिच्या जिवितांत जायत्यो आडखळी आयल्यो
भुरगेपणांत तिका माद्री जावची खुशी आसली, पूण तिच्या बापायन तिचें लग्न केलें. भागीवंत रिताचो घोव धारून काळजाचो मनीस आसलो. सोरोप येतालो आनी रिताच्या भागीवंत जिविताची फकाणां करतालो. ताचे जायते दुस्मान आसले, जे ताका जिवेची मारूंक सोदी. इतले आसतनाय भागीवंत रिताचो भावाक हालोवंक ना. ती आपल्या जिवीत मागण्यांत सारकायी आनी शेवटी तिच्या घोवाच्या मरणा उपरांत ती मागीर जावंक पावली. आमच्या जिवितांत कसले आडकुळी आयल्यार तांकां काळजीदारपणीन फुडो करूंक आनी कितलेय फावटी सोंपला पडल्यार जेजू भाशेन परतून उठून आमची वाट धरूंक ही भागीवंत आमकां सगळ्यांक एक देख. मागणें. मोगाला जेजू, आमच्या जिवितांत येतोल्या सगळ्या आडकुळ्यांक फुडो करूंक भागीवंत रिता भाशेन काळजीदारपणान देवाचेर पातळूंक आमकां शिकय. तातूंत आमची पोनिपाक आनी नमस्कार करता तुका सुन्या जेजू क्रिस्ता. भागीवंत मोनिका कोर्ली. भागीवंत मोनिका एक देव भिरांतीची उस्तुरी. आपल्या वायट रस्त्यार चलतेल्या पुताच्या जिवितान नोसोनी हाडूंक म्हूण ती देवा लागीं मागता आनी देव ताचे भावार्थान केल्ले प्रार्थन आयकता. नियाल. मारयेचे काळजान आपल्या पुताक कुशतवता तो पळोवन दुखावलें. तिच्या दोळ्यान सामकारा तिच्या पुताचो मार घालतालो. ती हे घडये कितें भोगलें गाय. एक आवयचे काळजान ताच्या भुरग्याचो मोग रिगलोलो आसा. हो मोग नीट मेल नासलेलो. भागीवंत मोनिका आपल्या पुता आगोस्तिनाचो खूब मोग करताली. तिका जाय आसलें आपलो पूत भागीवंतपणाचें जिवीत जिवंक सासवीक जिवीत जोडलेलें आनी हे पासत ती सदांच देवा लागीं आपल्या पुताच्या जिवितान नोसोनी हाड म्हूण मागताली. ही ताची मागणी खोल जावचे तिचे पुताच्या जिवितान नोसोनी आयली आनी तो भागीवंतपणाचो मान जोडूंक पावलो. आपल्या भुरग्याच्या वायट बऱ्या वेळार सदांच ताच्या सांगाता रावन ही भागीवंत आमकां हुस्कायता. मागणें. मोगला जेजू, तुजो आवय मारये शेवट मेरेन तुज्या सांगाता रावली. तेच भाशेन मोनिका आपल्या पुता आगोस्तिनाकूय ताच्या वायट वेळार एकसुरी सोडूंक ना. आमच्याय आवय बापायन आपल्या भुरग्यांक फावो तो आदार आनी वेळ दिवन तूं तांकां तुज्या जाणवायेन आनी कृपा दी. काकूट आमची कोर सोन्या. भुरगो मागे आपल्या बोल्सान थोडे पयशे घेवन बाजारांत येता. थंय ताका एक भिकारी दिश्टी पडटा आनी मागीर आपल्या लागीं आसतले ते थोडे पयशे काडून त्या भिकाऱ्याक दिता. त्या दयाल मनशाक आयज भागीवंत मागीर हे करून पाशायता. सिमेंटच्या सिमावान खुर्साक काल मारून जेजूक आपलो आदार दिलो.
ताणे एके भाशेन जेजूच्या कोश्टांत वांटो घेतलो. आमचो देव आमकां पेल्यार सोडून मोगान जिवंक आनी दुसऱ्यांक गरजेच्या वेळार आदार दिवंक शिकयता. भागिवंत मार्तीन दे पोरेस हाच्या जिवितांत आयज नदर मारीत जाल्यार तो कितलो लाडली आनी मोगाळ काळजाचो तो आमकां दिसून येता. भुरगेपणांत ताका दुसऱ्यांक आदार दिवपाची संवय आसली. वाटेर कोणूय भिकारी दिसत जाल्यार तो तांकां कितें ना कितें दितालोच. आपल्याचें चिंती नासतना तो आपल्याक उणें करून तो दुसऱ्यांच्या आदाराक पावतालो आनी ताच्या जिवितांत खुशालकाय हाडटालो. मोगाला जेजू आमच्या जिवितांत आमकां सोयेक मेळटा तेन्ना भागिवंत मार्तिना भाशेन दुसऱ्या सोबत आदाराची जावन आनी तुजें भुरगेपण शिकता आमकां आदार कापूच आमची पाठ आणि नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. भाग्यवान मादर तेरेसा बोनी अल्बानिया देशांतली भाग्यवान मादर तेरेसा भारतांत येवन कोलकाता शारांत जियेतल्या गरीब दुकऱ्यांचो वो कोण नासलेल्यांची सेवा करता. नियार जेजू कश्टवता तो पळोवन वेरोनिकाचें काळीज खूब दुखवलें आनी ह्या पासवाक तिणें वचून जेजूच्या रक्तान बोललेल्या मुखामोल आपल्या रुमालाक पुसलें. आमच्या समाजांत जायतो लोक गरीबसाणेन जियेता. तांकां घरदार नाशिल्ल्यान रस्त्याचेर ती आपलें जिवीत सारतात. पोट भरून तांकां जेवण मेलो ना वो कसलेंय दुयेंस जाल्यार इलाजाक पयशे नासनात. भाग्यवान मादर तेरेसान आपले आख्खे जिवितांत असल्या गरिबांचो परामोस केलो. जे परी वेरोनिकान जेजूच्या रक्तान बोललोले मुखामोल पुसलें तेच परी हे भाग्यवंतीन गरिबांचे गावे पुसून ओदून नितळ करून तांची सेवा केली आनी तांकां जेवण खाण दिवन आपल्या आश्रमांत आसरो दिलो. भाग्यवंत तेरेसा सदांच म्हणटाली की आपूण दर मनशान जेजूक कोलेता आनी जें कितें आपूण त्या मनशाक करता तें आपूण जेजूकूच करता. भाग्यवान मादर तेरेसा भाशेन सेवे चाकरीची मोन आपणावन आमी आमच्या समाजांत जियेतल्या दुर्बलांक सेवा दिवंक वावुरया. मागणें मोगाला जेजू आमच्या काळजांनी भाग्यवान मादर तेरेसा भाशेन सेवे चाकरीची भावना उत्पन्न कर आनी हे परी आमी दुसऱ्यांची सेवा करूंक पावूं. काकूत आमची कोर सोम्या. सेमिनारीचे शिकप खूब आवड लागताले. शिकपाक जायना देखून सेमिनार सोडूशी दिसताली. पूण जायते कश्ट करून आनी देवाचेर पातळून तर तेची एक भाग्यवान पाद्री जावन पावलो. नियार मनीस कसो बसून आनी रोगोत बारोन तेजून गुंतोक जालो. ताच्यान आनी सोडूंक जायना जालें आनी तो दुसरे पावल नोंदीत पडलो. तरी आसतना तो उठलो आनी आपली नवी वाट सोडलो. एका मनशाच्या जिवितांत
बावाट जागयलो. मागले मोगळाची ही जिविताची यात्रा चलतना आमकां तूं तुजी दिशा दाखय आनी आमच्या वाटेर येतल्यो आव्हानांक फुडो करूंक आमकां तुजे पवित्र आत्म्याची बोन दी. काकूत आमची कोर सोम्या. बुजवण दिवंक जाय. तर आमी ह्या पिडीच्या मोन आपणावून आमच्या पेल्याची बुजवण दिवंक वावरूया. मागणे मोगाला बापा आमच्या पोस्टा वेळार दुसऱ्यांक बुजवण दिवंक आमकां हें बागेर तेरेच्या भाशेन आमी आमच्या पालकांक फेस्तांक येतोवंक आनी तांकां आमचो मोग आनी शांती दिवंक आमकां तुजो आदार तातूंत आमची कोर सोम्या. नवे स्थान जेजू तिसरे फावटी जोडणेर शेवटोता. पोटीपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. खुर्साचो भाग्योन जुआंव. खुर्साचो भाग्योन जुआंव आपल्या जिवितांत जायत्यो गोश्टांनी बुडलोलो, पूण तरी आसतना तो जेजूक विस्वाशी रावलो. ताका जायत्यो ताळण्यो येताल्यो, पूण ताणें जेजू वयलो आपलो बावाट हालयलो ना. जेजू भाशेन ल्हानविकायेचें जिवीत तो जियेलो. भाग्योन जुआंव एक ओत्मीक गुरू कसो जायत्यांचें जिवीत बदलूंक पावलो. मिया खुर्साचो भाग्योन जुआंव आमकां दाखयता की कश्टां आनी त्रास उदेशी आमी देवाक भोव लागीं येवंक पावता. आमी पळयता की जेजू तिसरे फावटी दोल्लीर पडटा, जे कुणायता
कोस्ट जमनीर पडप हें जावन आसा मनशाचें दुबलेपण आनी जिवितांतले त्रास बागयोन गांवांचें जिवीत खोलाकान एकसुरपणान आनी निराशेपणान भरलेलें पूण तो आमकां धीर दिता आनी जेजूच्या मोगान वाडोवंक सोयेक जाता आमी आमच्या आत्मीक वाटेन जायते फावटी सकल पडटा पूण बागयोन जुआंवा भाशेन कितल्याय सकल पडल्यार देवा वयलो आमचो बावाड केन्नाच घेवचो न्हय तर आमच्या जिवितांत जेजू भाशेन काळजीदार जावं आमचे खोट सोसूंक आमी वावरुया मागणी मोगला जेजू तूं तिसरे फावटी जमनीर पडलो आमच्या पातकां खातीर तुका हें सगलें भोगचें पडलें पूण तुवें तें सगलें मोगान सोंसलें बागयोन जुआंवाच्या आत्मीक जिवितांत जायते गोश्ट आयले पूण ताणें तांकां फुडो केलो हेंच आमी आमच्या जिवितांत करूंक तुजो आदार आमकां दी तातूंत आमची खोट सोमया वणीपाट आणि नमस्कार कोटा तुका सोम्या आपल्या भावाचा पावन बरेच खोस भोगले तो आपल्या भावाचाक लागून मरण घेवन तयार आसलो आनी जेजू भाशेन शेवो मेळी दिसलो जे कोणी जेजू कुंभ करून कुशाक पिलायलो तेच कोणी ह्या भागीवंताकून दुसरो करून मारलो भागीवंत सेबास्टियान एक रक्तशीत जावन भागीवंताचो परास कापलो मागणें मोगला जेजू आमच्या मोगाक हसो तुवें जायते गोश्ट देवा आमच्या मोगा पासत तुज्या पुतान तो कुडीक मानून घेतलो ताचो आमी उगडास करता दिव्यापणाची लॉस पासून ताणें सोंसली तर भागीवंत सेबास्टियान भाशेन आमी आमच्या भावाचा तिरावून तूं आमकां मजत दी तातूंत आमची कर सोम्या जेजूक खुर्सार खिलायतात पोरनीपाट आणि नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता बागयोन पाद्री पियो गोली पाद्री पियो इटाली देशांतलो ह्या बागयोंतान जेजूचे कोश्ट आपल्या जिवितान भोगले तो एक गुडवाडी मिस्टेक आसलो आनी ताका देवान एकूच वेळार 2 सुवातांनी पावपाचें देणें दिल्लें
बाय लोकेशन. ताच्या हातान जेजूचे गावे पडून ताका जेजूच्या कश्टांचो अनुभव घेवंक भाग मेळ्ळें. निया जेजू कितलें दूख सोंसचे पडले जाय ते खिले त्याच्या हाताक तोपले. हेच कश्ट बागयोन पाद्री पियोन सोंसले. जेजूचे गावे आपल्या हातीक येवपाक ताका एक वोत्तें भाग मेळ्ळें. ताचे पवित्र मागण्याचे जिवीत आमकां एक देख जाता. जेजून भोगलेले दूख ताणें भोगलें आनी एके भाशेन जेजूच्या कश्टान पाद्री पियोन वांटो घेतलो. ताचे काळीज जेजूच्या मोगान लासतालें आनी ताचे ह्या मोगा पासत देवान ताका जायत्या देण्यांनी भरलेलो. आमच्या जिवितांत दूख येता तेन्ना आमी देवाचेर निशेता, पूण आमचे हे कश्ट जेजूच्या कश्टांसोर करूंक जायना हें आमी विसरूंक न्हय. मागणी स्वर्गीच्या बापा, जे तरेन जेजूक तुवें हे कश्ट सोंसूंक आदार दिलो, तेच परी आमकांय आमच्या जिवितांत येतल्या कश्टांक फुडो करूंक तुजी कृपा दी आनी पाद्री पियो भाशेन जेजूच्या कश्टांक वांटो घेवपाक आमकांय सहयोग दी म्हूण आमी मागता. काकूत आमची कोर सोम्या. जेजू कुर्सार मोत्ता. पोनिपात आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. बागयोन आंद्रे आनी सांगाती. गोडणी बागयोन आंद्रे कोरिया ह्या देशांतलो पाद्री आनी रॉक साक्षी. कोरिया देशांतलो तो पयलो पाद्री जावन आसलो. कोरिया ह्या देशांत क्रिस्तांवांक पिरापीट दिताले आनी मारताले. ताका ताचे कडल्यान जायत्यो धमक्यो मेळ्ळ्यो, पूण ताचें मन जेजू कडल्यान मात पासून पयस वचूंक ना आनी तो जेजू खातीर मरपाकूय तयार जालो. नियाल भावाक आसलोल्यांक कसलीच भिरांत आसना. दुसऱ्या पासून जीव दिवप हो सगलो परस व्हड मोग जो जेजून आमकां केलो. बागयोन आंद्रे आनी आपलें जिवीत देवाच्या वावराक भेटयलें. तो पिडापीट दिताले ताका भियेनासलो आनी आपल्या बरेपणाचें काम फुडें व्हरत आसलो. ताच्या वांगडा आसलोल्या ताच्या वांगड्याक पासून मरण फावो जावचें आसलें, पूण तें कोणूच आपलो भावाक सोडूंक तयार नासले. हीच ती उर्बा आनी बोल जी देवा कडसून मेळटा. तर आमचो भावार सगळ्या वेळार देवाचेर गोट धरूंक आमी प्रयत्न करुया. मागणें मोगाला बापा, आमी तुका बागयोन आंद्रे पासत दिनवासता. ताचेंच उदाहरण घेवन आमी तुजी लागशिल्लीं पाटलावदारां जावन तुज्या मोगा पासत सगळें करूंक आनी वावरूंक आमकां तुजी कृपा दी. काकूत आमची को सुमिया. जेजू कुर्सा वयलो देवयतात आनी ताचे आवयच्या गोपांत घालतात. पोरनीपाट आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता.
बागयोंत लॉरेन्स गोडणी बागयोंत लॉरेन्स हो ख्रिस्ती पवित्र सभेच्या पयल्या 7 दिवसांनी मोडलो एकलो. ताणें आपलें जिवीत क्रिस्ताक भेटयलें. तो उदार काळजाचो आनी सदांच दुसऱ्यांक आदार दिवपी एक नमुनो. ताणें आपलें आसलें तितलें गरिबांक दिवन जेजूचो खरो शीस तो जावंक पावलो. ताणें मरचे पयलीं इगोर्जेची सगली गिरेस्तकाय गरिबांक दिवन काडली. ताका विंगलो करून भाजून मारलोलो. जेजूच्या मोगान तो इतलो बुडलोलो की तो मरतना लेगीत हांसत मेलो. नियाल बागयोंत लॉरेन्साच्या उदारपणा आनी निसुवार्थीपणा लोकांक मानवताले. ताणें आपलें आसलें तितलें गरिबांक दिवन जेजूचो खरो शिस्त जावंक पावलो. जेजू खुर्सा वयलो देंवून ताच्या आवयच्या हातांत घालतात. कितलें म्हूण दूख आंकवार मारयेक भोगूंक ना जायत. तरी आसतना तिणें आनी तेच भाशेन बागयोंत लॉरेन्सान हें सगलें बापाचीच कशी म्हूण समजून सोंसलें. जेजू भाशेन शेवट मेरेन ताचे भावार्थ देवाचेर गोट आसलो. बागयोंत लॉरेन्स मरतना पासून देवान ताका सोडूंक ना. तर देवान ताका हें म्हणूंक घोटाय दिली, म्हाका परतियात, म्हाका दुसरे वाटेन भाजात. आमी आमच्या जिवितांत कसल्यो अडचण्यो आयल्यार त्यो कश्यो मानून स्विकारून ती देवाचीच येवजण म्हूण वळखून बागयोंत लॉरेन्सा भाशेन देवाचेर आमचो भावार्थ शेवट मेरेन धीर दवरूंक वावरुया. मागणें मोगाला बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता आनी बागयोंत लॉरेन्सा भाशेन आमी आमच्या भावार्थान ओकोण रावूंक आनी शेवट मेरेन काळजीदारपणान झुजूंक आमकां तुजो आदार दी. काकूत आमची कोर सोम्या. नमस्कार करतात जेजू क्रिस्तान बागयोंत फ्रांसीस शावियरान एक मिशनार कसो जायत्या दिसांनी जेजूची बरी खबर परगटली. ग्रेस फॅमिलीन जल्मलो आनी एकदम बरें शिक्षण ताका मेळ्ळें. नियाळ बागयोंत फ्रांसिस्कान जायत्या दिसान जेजूची बरी खबर परगटली. ताचो मोग सगळ्यांक पावलो. ताच्या मागण्यांच्या जिविता उदेशीन जायतो लोक आपलो धर्म सोडून क्रिस्तांव जावंक भितर सरलो. तो सुपुल्ल्या अनाथांक व दुसऱ्या भुरग्यांक दोतोन शिकयतालो आनी मोगान लेखतालो. ताच्या भक्तीवन जिविताक लागून देवान ताची कूड लेगीत कुसूंक दिली ना. जेजूक खोनान मिटी दिताना आमी ताच्या बरेपणांचो, बलिदानांचो आनी आमचे पासत केल्ल्या सगळ्या उचोल्यांचो उगडास करूंक जाय. जेजून जायतें बरें करून लेगीत आमी ताचेर बावाड दवरूंक चुकल्या. मागणें मोगाळ बापा, बागयोंत फ्रांसिस्कान तोपन आसतना आनी उमेदीन जेजूचें उतर परगटलें. तेच परी आमी जेजूचे लागशिल्ले फाटलावदार जावंक आमकां तुजी कृपा दी. काकूत आमची कोर सुम्या
नागरिकाय आपणायली आनी मनशाच्या मोगाक आनी तांचे सपने पासून तुवें हे कोश मोडून स्विकारले आनी तुजो जीव सोडून तूं क्रुसाक गेलो. त्या तुज्या कोश्टाचो अनुभव आनी ह्या क्रुसाचे वाटेंतल्यान घेवन प्रयत्न केला आनी भाग्यवंतपणाची देख घेवन आमच्या दिसा दिसपट्या जिवितांत उक्सारलेले दिसांचेर जैत करूंक आमी शिकल्या. सोप्या तुवें एकामेकाचो वेगळोचार करिनासतना मोग केलो, तसोच आमी आमच्या पेल्याचो मोग करून आनी एक भाग्यवंतपणान व्हडलेलें जिवीत जिवूंक आमकां तुज्या पवित्र आत्म्याचें बळ आनी कृपा दी म्हूण आमी मागता. बाब साहेबाच्या संपूर्ण आमच्या